मनोज बाब गुलेलीचे पळय तो इन्सिडेंट जालेलो तो आनी आतां हालीं ऑर्डर येयली आनी ती ऑर्डर तुमच्या फेवरान जाली तर तुका तेजेर कितें म्हणपाचें? अशें ही आतां गुलेरीची दोनूय मॅटरां जी आमची म्हाज्या अगेन्स्ट जातली दोनूय भायर पडलेली आसा. एक आमकां हायकोर्टान वयचें पडलें आनी एक आतां म्हापसा डिस्ट्रिक्ट कोर्टान हे भायर पडलेलें आसा. आनी हेच्या वयल्यान प्रूव जाता की जे आमचेर केसीस घातलेले जे FIR घातलेले सगळे फेक असले म्हणून आनी हे तेन्ना पॉलिटिकली मोटिवेटेड असले. तेन्ना जो थंयचो MLA जो अजून MLA आसा विश्वजीत राणे हो सामको पिसावल्लो आनी ताका कशेंय करून ती IIT करून घेवपाक जाय. सो लोकांक धमकोवपाक लोकांक भंय घालपाक तेणी ते FIR तेन्ना घातलेले. फायनली कोर्टान आमकां आमच्या सायडीन तो तेचो रिजल्ट दिल्लो आसा, ऑर्डर दिल्ली आसा आनी हेच्या वयल्यान प्रूव जाता की आमी जे लोकांक लागून झगडटले आनी लोक जे आपल्या गांवांक लागून झगडटले ते सत्याच्या वाटेन आसले, भितर रॉंग कांयच नासले. सगळे डेमोक्रेटीक प्रोसेस डेमोक्रेटीक लॉज फॉलो करूनच ह्या जमनीचे कायदे फॉलो करूनच ते प्रोटेस्ट जाताले आनी तेका लागून ते भायर मारलेले आसा. हितून एक प्रूव जाता की आनी एक गजाल प्रूव जाता की हो जो सरकार आसा हो विश्वजीत राणे आसा नाल्यार प्रमोद सावंत हे पुलिसांक यूज करतात आनी लोकांक अशे भंय घालतात, लोकांचेर केसीस घालतात. तेन्ना तेंच्यांनी घातले लोकांक इतलो मनस्ताप तेंचे विश्वजीत राणे खातीर हेणी कंप्लेंट घातली, लोकांचेर पुलिसांक यूज केले, कंप्लेंट घालून घेतले आनी ह्याच विश्वजीत राण्यान लोकांक मागीर आपल्या सायडीच्यान एडवोकेट दिलो. म्हणजे कितल्या लेवलचो राजकारणी आहा तो विचार करा. आपूण स्वता एडवोकेट लोकांक दिलो. फायनली आमचो एडवोकेट सर कार्लोस फेरेरा आनी तेचो असोसिएट आसा आमचो नेहाल गोवेकर ह्या दोगांयनी ही केस ही मॅटरां दोनूय कंटिन्युअस फायट करून सामकी लागून धरून ती भायर मारलेली आसा. फायनली आमच्या एडवोकेटान आर्ग्युमेंट करून कार्लोस सरान ऑलमोस्ट देड वर आर्ग्युमेंट केलें आनी तेच्या पयलीं हायकोर्टान त्या केसीक आर्ग्युमेंट केलें आनी हे आर्ग्युमेंट इतले स्ट्रॉंग आसले की जजाक पासून रोखडीच ऑर्डर पास करची पडली. आनी ती ऑर्डर पास करपाक सुद्दां तेंच्या सायडीच्यान गव्हर्मेंट जो PP आसलो तेणी भरपूर टायम काडलो. आयज आपणाक हें जाय तें जाय हें करून करून बेश्टें आमकां फावटी मारचें पडलें. म्हाका दिसता वाळपय हांवें स्वता आनी विरेशान कमीत कमी म्हाका दिसता 20 ते 25 फावटी मारला आसतले. परत ह्या मॅटरांनी दोनाय मॅटरान 20 ते 25 फावटी आमी मारलेले आसा एका एका केसीक. परत लोकांकूय ते हाडटात, बसी करून हाडटात, हे करतात आनी लोकांची ती केस भायर पडली. सो लोकांनी विचार करपाक जाय की असल्या मनशाक जो तुमचेर केसी घालता आनी तुमकांच मोलाम लावपाची जे नाटक करता हेचेर कितपत तुम्ही विश्वास दवरपाक शकतात. फाल्यां तो तुमकां अशेंच फाल्यां केसी घालतलो, परते 2 म्हयन्यान एडवोकेट दितलो आनी आपूण तुमकां वाचयता म्हणून सांगतलो. विश्वजीत राणेंक एक्चुअली चान्स आसलो की तेचे जे ही जे मॅटर आसली पंचायतीची जी पयर भायर पडल्या त्या मॅटरान विश्वजिताचे जे विटनस आसले ते सगळे पंचायत मेंबर्स आसले आनी जे विश्वजिताच्या अंडर आसा, विश्वजिताच्या कंट्रोलान आसा आनी आसले. सो ते जाल्यार ती केस फाटी घेवपाक शकताले पूण तेंच्यांनी घेवंक ना. आमच्या एडवोकेटाक थंय आर्ग्युमेंट करचे पडले, डिबेट करची पडली, फायट करची पडली आनी ही केस भायर मारची पडली. सो हेका लागून कार्लोस सर आनी आमचो नेहाल गोवेकर आसा तेंकां देव बरें करूं, थँक्यू म्हणटा. आनी स्पेशली जे लोक आमकां सपोर्ट करतात, आमकां मागण्यांनी दवरतात, आमकां ब्लेसिंग्स दितात तेंकांय थँक्यू म्हणटा. कित्याक तुमच्या मागण्यांनी आनी तुमच्या सपोर्टानूच आयज कितें आहा तें आमचें रेव्होल्युशन चलता आनी आमी फुडें वयता. कितल्यो केसी आहा तुमचेर? म्हाजेर आतां जर उरला जाल्यार आनी 4 केसी म्हाजेर उरलेले आसा. ऑलरेडी 4-5 केसी म्हाजे वयले आहा ते भायर पडलेले आहा. सो आनी 4 केसी म्हाजेर आसा आनी ते 4 केसींचे सध्या आमचे मॅटरां आहा ती कोर्टान चालू आसा. लेटेस्ट पडल्या ती निळकंठाच्या मॅटरान पडलेली आसा. निळकंठाक फक्त क्वेश्चन केला म्हणून तेणी केस घातल्या आनी आमी शुअर आसा की जे म्हाजेर केसीस घातले हे सगळे केसीस कितें कोणाक मारला, कोणाक बडयला, नाजाल्यार कोणाचेर रेप केला ना कोणाचो मर्डर केला म्हणून सगळे गोंयकारांक लागून झगडटा, गोंयकारांक लागून आवाज काडटा म्हणून त्या जाग्यार गेला म्हणून म्हाजेर केसीस घातला. आनी म्हाका विश्वास आहा कायद्याचेर की फाल्यां कोर्ट आसतलो आमची आर्ग्युमेंट्स आयकोन आमच्या एडवोकेटाचेर म्हाका विश्वास आहा की आमचे केसीस सगळे भायर पडटले.